Hi friends, I'm Antush Braganza. आयज म्हजी तिया मारिया फ्रांसिस्का ब्रागांजा ही फुर्तादो इज नो मोर. आनी हांव चड दुखी कित्याक ताणें म्हाका इतलो मोग दिलोलो, म्हाका आपणाच्या भुरग्या भशेन ताणें वाडयलोलो ल्हान आसतना. म्हणजे मायेच्याहून चड मोग म्हाका ताणें दिल्लो आनी हांव केन्नाच तेजी फाट सोडिनासलो. खूंय वयता तेजे फाटल्यान हांव शेंपडी कशी आसतालो. इतलो म्हाका ताणें मोग दिल्लो आनी म्हाका ताणें पुर्तुगेज शिकयलोलो. तेन्ना हांव कोंकणी उलोवंक नको आहलो, ते तियानूच म्हाका पुर्तुगेज शिकयलोलो. आनीक तेजे काजराक पासून थारयला तेन्ना रोप काडूंक वयता तेन्ना हांव शेंपडी कशी तेज्या बरोबर आसतालो. सिव्हिलान सिव्हील रजिस्ट्रेशन करपाक पासून हांव आहलो आनी काजरा दिसा रेस्पेराकूय हांव धाकटुलो भुरगो असो आहलो. आनी काजार जावन पासून हांव तेंगेर वचोंक डेली वयतालो. अशें जालां कितें आमचें घर आनी तेजें घोवाचें घर लागीं सारकें, अबावट 100 मिटर्स 200 मिटर्स डिस्टन्स, स्टोन थ्रो. सकाळीं उठना बारावन हांव वचून सकाळीं फुडें तेंगेर वयतालो पयलो. च्या पिवपाक, दनपारां जेवपाक आनी रातीक तेंगेरूच. तेन्ना इस्कोलाक वचनाहलो, इस्कोलाक वचपाच्या पयलींची खबर. आनीक माय मागीर म्हाका व्हरोंक येताली रातची 8 बा. दीसभर सकाळीं जाता काय पळयतालो तेंगेर धांवपाक. इतलो ते म्हाजो मोग करतालो आनी हांवूय तेजो मोग करतालो. आयज ते आमच्या मदें ना. खूब दूख दिसता म्हाका सांगपाक. म्हाजी तिया ती खूब सॉरी फ्रेंड्स. खूब मोग करतालो म्हाजो तो, म्हणजे मायचे भाशेन. जेन्ना तें काजार जालें आनी ताका भुरगीं जालीं आनी जेन्ना हांव इस्कोलाक वचोंक लागलो तेन्ना आमचो मोग मातसो उणो जालो. उणो जायत गेलो. हांव तेजी फाट सोडनासलो भुरगो आसतना. ते सगल्याक म्हाका घेवन भोंवताले आनी एवरी संडे म्हाका मिरामार बिचार व्हरताले. पळयल्यात तुमी बीच, मिरामार बीच. एवरी संडे म्हाका ते मिरामार बिचार व्हरताले आनी हांव तेजो उगडास केन्नाच विसरूंक शकना. आयज तो हांव तेतूर काजार जावंक नासलें आनी हांव तेज्या बरोबर नासलो जाल्यार, ते म्हाज्या बरोबर नासलें जाल्यार आयज हांव पाद्री जावपाचो. ते म्हाका पाद्री करपाचे. पूण म्हाज्या नशिबान ते पाद्रीपणाचें ना. ते एक देवाचें देणें पाद्री जावप म्हणजे. पूण आयज तेजो पूत जोकी, फादर पियो म्हणटा आमी तेका, तेजो पूत, तेका तेणें पाद्री केलो. इतलेंच न्हू, तेजो नातू मार्क फुर्तादो तोय आतां पाद्री जावपाचो आहा. तेका एक व्हडलें देवाचें देणें. कित्याक तेज्या घरान 2 पाद्री, एक तेजो पूत आनी एक जावपाचो आहा पाद्री, तेजो नातू मार्क फुर्तादो आनी फादर पियो फुर्तादो तेजो पूत. तेका हें व्हडलें देवाचें देणें म्हाज्या तियाक. आनी हांव खुशी एका वतान, कित्याक देवान तेका बरें लायफ दिलें म्हणून. 92 इयर्स बरें लायफ दिलें देखून हांव खुशी तेका. कित्याक आतांच्या तेंपान 60 वर्सांचे वयर कोण काडना. 60 वर्सांचे वयर आमकां मेवता ती बंदूच कसो म्हणपाचो. सो म्हाज्या तियान 92 इयर्स देवान दिलीं तेका, देखून एका वतान हांव खुशी. आनी दुसरो, तें हांतुनार पडोन आसतना ते एकाच हितून ते हो संवसार सोडून गेले, कोणाक त्रास दिनासतना न्हू म्हण हांतुनार पडनासतना. मनशान सदांच आपणाचें मरण चिंतपाक जाय आनी हें तेका बरें मरण फावो जालें, देखूनय हांव खुशी. आनी तिसरो, तेका पळय हांव इतलो खुशी आयज तेजो फुनरलाक सनाव येयला. कित्याक तेका पळय इतलो लोक पळय जालोलो न्हू फुनरलाक, हांवें लायफान म्हज्या केन्नाच पळोवंक ना हांवें केन्नाच. हांवें व्हडल्या मनशांच्या पासून फुनरलाक गेलां, एक्स मिनिस्टर पासून आनी तशें. पूण इतलो लोक हांवें केन्नाच पळोवंक ना लायफान. इतलो लोक मेर्शेची इग्रोज भरून, फुडलो आदारार सारको लोक भरून रस्त्यार पावलोलो. दाखयता तुमकां हांव धाकटो शॉर्ट व्हिडियो. इतलो लोक तेका जालो पळय लायफान केन्नाच पळोवंक ना. पूण कित्याक तेंय जाल्यार सांगता, आमचो फादर पियो तेका लागून. तेणें खूब गांवांनी काम केलां. पयलेंच तेणें सांगे तालुकान थिंगा एक गांव आहा वाडे म्हणून भितर. त्या गांवांत तेणें खूब सुदारप केलां त्या लोकांक. आनी लोक तेका सारके मानता थिंगसरले सगळे. देखून ते लोक आयज येयले सांग्यार सावन इतल्या पयसान म्हाज्या तियाच्या फुनरलाक
फादर पियोच्या मांयचे पुनरलाक. तशेंच अंजुनाचे फादर पियो अंजुना आहलो, तुवें तेणें सगळें जाग्यार घातलां, तुवें बरें काम केलां, देखून तेय लोक तेका येयल्या तेजें उतरां. तिसरें कोले आनी रिवणा आनी हूंय म्हणनाका हे सगळे लोक तेजे उतराचेर येयले. इतलेंच न्हू, स्टुडंटूय येयले. सरप्रायझींग म्हणून इतले स्टुडंटूय तेका ड्रेसां घालून येयले, कित्याक तो आतां सद्या प्रिंसिपल आहा आमचो पिलार, आमचे पादागदालाचे हितून पिलार. आतां फादर पियोच्याच तोंडांतल्यान आमी आयकोया तो कितें सांगता पळय तें. फादर पियो, म्हाका मातशें आतां सांग, यो माय कजन. सो तिया पळय आहलें न्हू, म्हाजे पायची भयण, शी वॉज द लास्ट पिलर इन आवर ब्रागांजा फॅमिली. आनी ती सगळे जाणां आहली, ती सगळे, आनी ती आयज ना. आनी हांव चड खुशी देवान तिका बरें लायफ दिलें म्हणून, बरें लायफ दिलें. आनी तसोच हांव चड खुशी तिका हातूंनार देवान उडोवंक ना अशें. सडन आमी मरण पयलें चिंतपाक जाय. तूं म्हाजेन चड बरें तूं जाणा आसतलो फादर. आनीक हांव इतलो सरप्रायज आयज, इतलो पळय लोक जालो न्हू, हांवें म्हाज्या लायफान केन्नाच पळोवंक ना. कित्याक तुजो सगळे आतां तूं सांग फादर, तुका कशें दिसता पळय तें, वॉट यू हॅव टू से. सारकें म्हटल्यार पयले सुवातेर म्हाका दिसता जायतो लोक आयज म्हाका लागून येता, आनी म्हाका लागून कित्याक म्हजी मायन आयज भायर पडल्या. आनी हांव असो कसो जालो तें गरजेचें जाणा जावपाक. हांव बेश्टोच जावंक ना, म्हज्या मांयक लागून हांव जालो. जसो जल्मांतल्यान ती कुसव्यान आसतना सावन ती चिंतताली म्हजो पाद्री कंपूत करतली आनी म्हाका करतली म्हूण तिचो हांव आसलो. आनी खुशाल जाली, म्हणटाली सदांच तुका म्हाका पाद्री जावपाक खूब व्हडलो आवडलो. आनी ल्हानसान म्हाका ती देवाचो मोग ती दिताली, शिकयताली. आपल्या वांगडा घेवन म्हाका चुकय नासतना वयताली घेवन इगोर्जेन. हांव फुडें आसतना म्हाका जेन्ना हांव चलोंक लागलो तेन्ना सावन म्हाका दिसता म्हाका ती चलोंक ती घेवन व्हरोंक लागली. बोटाक धरून धांवताली, हांव धांवतालो तेच्या फाटल्यान, कित्याक म्हाजे स्टेप धाकटे आसताले तेजे मातशे व्हड आसताले. असो मोग लागतकूच हांव जालो एक म्हणटाले भशेन. आनी खरेंच इतलेंच न्हय, जायत्यो वस्तू पाद्री जालोच जाल्यार म्हूण जायना, जायत्योच वस्तू म्हाका सांगताली. ती हांगा सांगताली एक देवाच्या मोगाचो आनी पेल्याच्या सेवेचो जावंक जाय. ल्हानवीक, खालती, सोंसणीक, धुलोक तो यादवीक जावंक जाय. आनी हे भशेन ती म्हाका सदांच ही आपणाचें शिक्षण दिताली, मार्गदर्शन दिताली. आनी जायते फावट म्हाका पिलार बा घेवन वयताली. आनी पिलार मिशनराचो म्हाका खूब मोग लागलो, कित्याक ते आगोड काम करता हें ती सांगताली. आनी त्या यादनिकाचें हांव आयकतालो. आयज हांव बायबल जाणा जाल्यार हांव बायबल सेमिनारीन वचून शिकोंक ना, म्हज्या मांयक लागून हांव शिकोंक पावलो. कित्याक म्हजी मांय देबली मिसाक गेले उपरांत म्हाका विचारताली आयचें पयलें वाचप कितें आसलें, आयचें वर्तमान कितें आसलें, एवांजल कितें आसलो, आनी आयचो सेर्मा कितें आसलो. आनी तें सगळें सांगूंक जाय, उतरान उतर घेताली. आनी अशें करून हांव तो मोगान पडलो देवाच्या उतराच्या. तसोच व्हड जातकूच मागीर हांव पाद्री जावन जायत्या गांवांनी पावलो. आनी आयज हेंच हांव शिकयता. आयज जरी तर तुवें पळयता हांव आय एम नॉट इजी मॅन टू गो वीथ, टू टेल यू वेरी सिन्सियरली. बिकॉज आय नेवर allow any nonsense. No nonsense is not what my thing. But I give a proper doctrine. I love my people. I love my work that has been entrusted to me by the society. I touch people because I really work for them. And how? Mistake kurcha para kornu sada करूंक जाय सारकें दान मन दिवन करूंक जाय म्हणटाली, मोगान करूंक जाय. आनी आयज तें करता देखून आयज हो लोक होच मोगाचो परत मोग फारीक करूंक कशें आयले. मायक म्हणटा आसतना ते म्हाका कशें व्हरून मेळोवंक आयले. पदरो लोक आतां पळय इतलो जाला न्हू, तो हूंय सान येयला. तुज्याच उतराचेर म्हाका दिसता तो येयला म्हणून. हय, पयले सुवातेर येयला वाडे सान येयला. वाडे म्हणटा पळय ते हांगासान वाडे कुर्दी म्हणटा पळय तो लोक अबावट 75 किलोमिटर्स एंड ओवर. सम ऑफ देम हॅज कम स्टील फर्दर, आय कॅन से 85 किलोमिटर्स अवे. सो दोज पीपल फ्रॉम नेतुर्ली, कुरपें, फ्रॉम दॅट प्लेस थिंगासान पासून आयल्यात ते लोक. आनी हे म्हजें पयलें मिसांव जालें. थिंगासान तो लोक मागीर लोक येयला अंजूनचो दुसरे मिसांव आसलें म्हाजें पादागुंडाच्या गांवांत, थिंगचो जायतो लोक येयला. मागीर हांव कोलें पावलो परतो, कोलीचो जायतो लोक येयला. तसोच हांव सांगे हांवें जायते वर्सां 5 वर्सां इस्कॉलांनी हेड मास्टर कसो, तसोच कोलें 4 वर्सां हेड मास्टर.
सांगेचो लोक भरपूर येयला आनी तसोच रिवोणचो लोक निमणो हांव पिलार येवच्या पयलो रिवोणा आहलो एक हेडमास्टर कसो आनी आतां थंयचो लोक आयला आनी आतां हांव सद्या आहा पळय तो पिलार फादर हायस्कूल थिंगाचोय लोकां म्हाजे सुमार म्हाका दिसता आयज more than 80-90 students were there, and also the teacher staff. They came in the morning also, half of them, the students also, and then now they have come. So this is what I feel. You know, when you become authentic person, people at the end of the day they like the thing because when they get, they cannot forget it. And तेच मायन म्हाका दिलेलें तेच आयज लोकांक मानता हांव जेजूचो मोग आनी देवाचो मोग हांव देवाक सोडून आनी हांव कोणाकूच ह्या संवसारान भिवना तुवें म्हाका पळयतले कडेन जायते फावट फेसबुकार हांव कोणाकूच बक्षिना नाका जालेलें केलें जाल्यार तो कोणूय जावं कित्याक हांव पळयता हांव करिना जाल्यार म्हाज्या देवाक अपमान करता म्हाका आनी तसो एप्रिशिएटूय करूंक हांव केन्नाच फाटीं रावना सो दॅट इज वॉट इट इज एंड स्पायट ऑफ दॅट यू सी ऑल दीस पीपल दे लव अस बिकॉज नॉट ऑफ एनी अदर थिंग but of the quality that they have received, whatever the good that they have received. Okay. My Thank you, heartfelt sincere father. Thank you. Thank you so much. हो जावन आसा आमचो फादर जावपाचो हा माक आनी हांव चड हॅपी आमचे फॅमिलीन आयज दोग जाण पाद्री आहा म्हणून पाद्री म्हणजे एक आमचो फादर पियो आनी दुसरो फादर जावपाचो हा आमचो माक फुर्तादो आनीक आमचे तिया इतलें लाकी म्हाजी तिया इतलें लाकी तेजे फॅमिलीन एकडो तेजो पूत पाद्री आहा आनी दुसरो नातू पाद्री जाता सो तेजे फॅमिलीन 2 पाद्री जातले सो हांव चड हॅपी आनी तेज्या आपणाचें लायफ सारकें फुल्ली जियेलें म्हणून हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा सिमित्रीन पासून पळय भरलेली सिमितर सारको लोक भायर पावलेले सिमित्रीन पासून जागो नासलो इतलो लोक आयज हाजेर जालो हांव म्हाज्या तियाचें म्हणून सांगना पूण खरेंच लोक पळयला तें सांगतले इतलो लोक सिमितीर भरून भायर उरलो लोक दाखयता तुमकां आमच्या शरीरातील पुस्तकांनी आम्ही प्रार्थना काय म्हणले हांव पुनर्जीवन हांची म्हाका सत्मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजें कांय जियेता आनी म्हाका सत्मानता तो सासणाक मरता लाजारीक मोडार तो रडलोय समजा आमची दुकां पुसंकार आमचे बोली माझ्या पाकिस्तान सांस्कृतिक
सगल्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जे कोण पळय म्हाज्या तियाच्या फनरलाक येयले म्हणून आनी सगल्यांक काळजांतान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.